जावं कावलो सिंग काम म्हणा व्हडले वारका बाणाले चड करून कोलवा सरावली सगळे मागीर जे पडे मुगे मुखार आशिल्ले जायते म्हणटा तेचेर तूं आमचे बरें जाय तूं बोस जे तुवें जायतें काम केलां आनी तूं सारकें आमकां मनीस जाय हांव पयलीं एक्झॅक्टली मुगे मतीं आसना पूण आतां सगळे मुखारान सांगून आतां हांवें डिसिजन घेयलां बसपाक भायर आनीक आमी गेला सिलेक्शन बसतलो आनी मुखार बसपाना कित्याक तो बस ब्लॅक बसपालो कित्याक एकलाच बस सिलेक्शनाक बसोस तरी जावं आनी आयज जाके गोंयांतूय जायतो लोक म्हणटा म्हाका तेचेर तूं सारक्याचे पयशेन रोलीन तूं सारकें मनीस जाय आनी जायते तूं तूं कोण आयकलां आसतलें हांव न्हू जायते जाण म्हणटाय म्हाका खंय तुजे कडेन म्हाका फोन मारताय आनी तेन्ना हांवें म्हणलें घरांत की हे फावटी हांव बाणाल्या इलेक्शनाक बसत न्हू लोकांक जाय जाल्यार लोक मुगेलो आहा मुगे मोगा लोक आहा बाणाल्या म्हाका केन्ना लोकांक सोडना सो ते लोकांक जाय जाल्यार म्हाका निवडून दितलो म्हाका सोदा आनीक देवाक जाय त्या देवागे सगळे म्हणटा चड करून वलागांड साहेबीन देवाचेर म्हाका विस्वास आसा मुगे इलेक्शनां बसता सुद्दां त्या वलागांड साहेबीन आनी जेजू ओल मारून दामबाब ओल मारून हांव मुखार वयता सो हांवें चली ते प्रमाणे म्हाका एक फिलींग अशें जाता एक फावटी हांव तरी बसलो जाल्यार म्हाका लोक सपोर्ट करता मुवमेंट बी स्टार्ट केलो तें मुवमेंट मुगे स्टार्ट करपा ना चोय मुगे कितें आसता मुगे सगळें सेटअप आहा न्हू मागीर कितें आसता आतां हांव एक क्वेश्चनांतल्यान देंव काय न्हू हांव क्वेश्चनांतल्यान जायना ना सो लोक जावन तरी म्हाका सांगता जाल्यार तेका आनीक सेटअप करपाक टायम वचपाचो ना सेटअप म्हणजे मागीर लास्टाक तें बूथ कमिटी घालून सगळें आयज रेडी आहाय इज नॉट दॅट सो पुलचल्याक एक आवाज बाणाली क्वेश्चनांचेर लोकांक म्हणजे मुगे थोडे मेन बॉल मागता म्हाका म्हणटा तूं बस आनी ते जाय पाट सांगता म्हाका जें तुवें पळय बाणाल्यान डिवेलॉपमेंट केला तेच कारण डिवेलॉपमेंट जाला तुका हांव सांगपा म्हळ्यार इवन न्हायिल्ल्या पासून लोक खूब म्हाका सोदता पूण हांव न्हायिल्ल्या मुगे चेडूं बसता म्हणटकूच हांवें सांगलां आमगे वालाका बसता कित्याक न्हावेलें जाण हांव आसतना एक थिंगा एक हेल्थ सेंटर मेळटलो हेल्थ सेंटरान थंय चल्लो आसतलो आखो ह्या वाटेन सावथाचो लोक थिंगा हें पाड हें पासून हेका किडनी बिडनी फेल जाले सगळे लोक थिंग वयता हें करपाक डायलिसीस करपाक थिंग वयता आनी डायलिसीस सेंटर असलो बाजूला जाय आनी तसलो सेंटर मरे हांवें बाणाले क्वेश्चन्सीक एक पास केल्लो आहा भायर करून सेक्शन केल्लें पयर फाटीं हांव सीएमा बरें गेलो सीएम तूं तें कित्याक मिस करून तो सेंटर ती कितें जालें ना मरे तिका प्रॉब्लम जालो पास करता आसतना तेन्ना JBR पळय म्हणटा तेन्ना सरपंचालो जो आतां सरपंच JBR म्हाका तो जाग दाखयल्लो तो जाग मरे प्रोविजोरिया थंय गेलो प्रोविजोरिया म्हण पयलीं लॉटरी बी आसतालो थंय गेलो सो आमी तो वचोन थिंगा हांवें हेल्था मनशां आमी हाडून हेल्था आनी प्रोविजोरिया एकठांय करून तेमी एक्सेप्ट करून तें आमी पास केलो सो तें बार करून थिंगा सँक्शन केल्लें आतां कितें जाता प्रोविजोरिया तेन्ना एकठांय करपाक आतां हांव सद्या मागीर इलेक्शनाक पडलो तेन्ना कोणें जाप केलो ना सो हांव पयर गेल्लो हांव चीफ मिनिस्टर कडेन समज तो म्हाका तो हें कित्याक तूं आमगे तो पास करून दिना कित्याक आमचो आयज डायलिसीस सेंटर म्हणल्यार आयज एक हेल्थ सेंटर म्हणल्यार इम्पोर्टंट तेन्ना हेल्थ म्हण तें बरें आसता जाल्यार भलाक एक सगळो लोक बरो सुजेता आनी आमगे एक इतले टाफ टायम पडा समज कावेरी सिस्टम आमगे बाणाले ते सुराले ओळ्या वार्का कार्मना हे सगळ्या लोकांक एक हेल्था खातीर हाडटा जाल्यार आमी इनूच पडा खासाले सो तेका लागून एक हेल्थ सेंटर बांदपाक हांवें तेन्ना तो पास केल्लो आनी तो आनी जातलो म्हाका तेजे बाब 2027 इलेक्शनाचेर तो खंयच्या पार्टीचेर बसतलो काय इंडिपेंडंट बसतलो हांव चडसो एके पाटी हांव पयलो म्हाका काँग्रेस तिकेट दिल्ली पयलो तेन्ना मंत्रुतीक मिनिस्टर आहलो मंत्रुती तिकेट आसा म्हाका दिल्ली जाता तिकेट
तेन्ना हाजे एक काँग्रेसचे बसलो हांव सगळो हाया सोडून 5,500 लीड जालो म्हाका 5,500 लीड बांगाल्यान आनी तेन्ना एम जी आनी हांवें काँग्रेस हाडली आनी तेन्ना एम जीचो जल्म आहलो तेगेली 10,000 लीड जाली सो त्या टायमार परत बसलो मागीर हांव कितें जालां मागीर ओन पार्टी केले मागीर हांव लोकां तिकेटीचेर बसलो लोक म्हणटा जाल्यार तुका चोय आतां तुजी तिकेट घेयली न्हू आनी लोक तुजी पडटा तूं इलेक्शन जावपाक शकना न्हू तिकेट इज नॉट इम्पॉर्टंट तिकेट म्हणटा लोक इम्पॉर्टंट सो म्हाका लोकां तिकेट आहा लोकांक म्हाका आवाज आहा खंयची पार्टी बी तुका एप्रोच जाल्या पार्टी एप्रोच जातली जाय तूं तुका हांव सांगूंक शकना तें माहिती आहा पार्टीचें पार्टी जाय एप्रोच जाले पार्टी एप्रोच जातले पॉशन ना पूण लोक चोपो जाय न्हू कितल्यो पार्टी येयल्यो आनी पार्टी तुका तिकेट दिल्यो आनी तुका लोक ना जाल्यार तुका कितें वयल्यान जावपाक शकता सो लोक सद्या आतां तयार जाता म्हाका मागीर चोवपाची खंयची पार्टी वचपाची सो 2027 तुगेलें लास्ट इलेक्शन हय आनी आनी बसलो मागीर म्हाका कितें मरे म्हाका दिसता जें हांवें तुका खबर आसतलें तुज्यान एक बरें सर्वे करपा जाता हांव आसतना हें पळय कोणालें पळय कितें केलां म्हजी बायल आनी कोणें कितें केल्लें कितें ना आनी आज कितें आसता आयज जो पळय डेवलपमेंट केला तर तूं कोणें आसतलो जाल्यार तुज्या मागीर ऑप्शनां वचून घेवपाक जाता सगळो पळय डेवलपमेंट कितें केला भागांत हांवें केला आनीक तेन्ना हांव पिड्यार मिनिस्टर तेन्ना 4 बीच देवूळ बांदिले तुगे हिंगा तुगे हिंग म्हणाका हूंय आसल ना कावेरी म्हणाका तेलावली वारका म्हणाका बाळाले आमी कितें म्हाका मरे कितें म्हाका आय वॉन्ट डेवलपमेंट आनी आय वॉन्ट टू समथींग व्हेरी इम्पॉर्टंट थिंग आतां रिमेनींग कितें उरलें तें पाटी काम करून काडया म्हणून आनी बाळकारा हॅपी दवरया म्हणून बायल गोश्टी हॅपी दवरया म्हणून चलता हॉस्पिटला भायर आनी कितें वाडायला जाय दिसता तुका ना म्हाका चड करून म्हगेलो सारको 1 पॉयंट म्हणटा 1 पॉयंट प्रोग्राम म्हणटा म्हाका हेल्थ सेंटर जाय कित्याक मरे हेल्थ सेंटर म्हणटा हेल्थ जर आसत जाल्यार संवसारांत लोक जियें शकता हेल्थ ना जाल्यार जियें शकना आनी आयज हेल्था लागून पळय इतके लॉस दिसता बाणाल्या हेल्थ सेंटर आमच्या तेन्ना तेन्ना हेल्थ सेंटर केल्लो तेन्ना मागीर इलेक्शना पोटरी मागीर तेची खबर कोणें केली ना सो आय वॉन्ट टू माय 1 पॉयंट प्रोग्राम म्हणटा पयलो हेल्थ सेंटर आनी जे आनी कोणाक कितें पळय करपा जाय तें मागीर करी आसता तेन्ना आनी दुसरें पळय एक आनीक आहा तूं जाणा आसतलो आयज पावस पडटा इतलो तुवें आयज इतलो पावस पडटा देवा गेले नेचर कोणाच्यान सांगपा जायना जायते फावटी IMD जावं ह्या कितें पळय सांगता इतलो पावस पडटा तितलो हें जाता इतलो हें जाता हें जाता तें जाता पावस पडटा तें पडटा तें ना तें फकत प्रॉब्लेम म्हणटा कितें आहा प्रॉब्लेम म्हणटा तें जे पळय जेजू टायमान हो संवसार पळय रचिला तेन्ना पळय आमी बोळून दिला गोंयांक तेन्ना आमकां जायत्यो वाट दवरले दोयर म्हणटलो 3 वाटे संवसार म्हणटा 1 वाटो आनी दोयऱ्याक उदक कितलें वता आनी दोयर कितलें उदक दिता तें उदक व्हरपाक जो पावस पडटा तेन्ना आमकां तेन्ना जेजून आमी गांव घडोवन कितें करून बरें रिवर केले पांड केले ते सगळे ते भाशेन तें उदक वचोन रिवरांतल्यान वचोन दोयऱ्या वयता पावस पडटा पूण हे सगल्यो वस्तू जाग्यार घालपाक जाय कित्याक एक टायमाची म्हाका आसा भुरगेपणांत मुगे भुरगेपणांत तेन्ना हांव अबावट 14-15 वर्सां आसतना 14-15 वर्सां आसतना हांव हे हारेबांदाक कार वारसून हे रिवर साला हातूंतल्यान पातमार हाडून चिरये नळे दिताले आमकां बेंगलोरसून पातमार जाले व्हडल्यो चिराच्यो सो आयज तो ऑप्शन ना येवपाक पातमार ओडयपाक शकना इतले त्रास जाले कित्याक रिवर पुरोला आनी सगळी सिवरेजाचो वास पावता सिवरेज जालो सिवरेज एक आहा ती सगळी वास जालो आनी जे पळय जे रूख आहा सगळे थिंगा जे मँग्रोव्ज पळय ते मँग्रोव्ज सगळे हाडल्या आनी तेगे एक बरें फॉरेस्ट एक्ट एक्ट चेंज जावपा जाय कित्याक मँग्रोव्जा हातला बाजायला म्हणटे रोंग आज ते मँग्रोव्जा पळय पयलीं पळय आमी पण धाकलो आसून हांव 14 वर्सां हांव त्या रिवरा वचून नुस्त्याक धरपी हांव ते पळय आहा मँग्रोव्जा तेजे मुळांत काळोख शेवट्या बी ह्या जाले आनी आमचे जाले पण आज तर मँग्रोव्ज कितें जाले व्हडले जाले
लोकांचे शेतां गेले आनी ते मेंग्रोजा मूळ पडे हाय ते मुळाची ती रिवर फुटल्या सो कोणाक कोण गेलो ना काही हांव कितले पण लास्ट टायम हांवें बोवाळ मारली ती हे मेंग्रोज बी सगळे काट करून सगळे बांदे रिवर ते रिवर म्हणजे इम्पॉर्टंट आमकां आनी घुसप्याक म्हणून सो हांवें पळय गेला सो ही वस्तू जाय ती कोतो जाली आनी म्हाका दिसता हावजांत एक बरो आवाज जावन आवाज करून ते पयस पडत ना जावपाक ना सुशील बाबी आतां सद्या गोंया आवाज येता की गोंया BJP मुक्त करप म्हणजे BJP नाक म्हूण ऑपोजिशन जावं ह्या कितें काँग्रेस सगळे एक जावपा सुद्दां हितून तुगे कितें मुगेलो 1 पॉयंट प्रोग्राम मुगेल आहा तें म्हाका मुगे समज हांव फाल्यां बाणाले कॉन्स्टिट्युएन्सी बसता म्हाका एकूच बाणाली लोकांलें काम करपाक जाय आय एम नॉट फॉर एनीथींग हांव कितले फावटी एक म्हाका लोकांगे पार्टीचे हांव निवडून येयलां हांवें ओन पार्टी केल्या आनी हांवें सदांच काम केलां म्हाका अमकी पार्टी नाका म्हाका हांव जेन्ना चर्चील आयले वा म्हाका तर लोकांनी निवडून दिलो हांव जाणा कितकोन झगडोन काम करतलें पूण तुगे म्हगे क्वेश्चन आन्सर केलें ना हांव म्हणटा आतां सगळे म्हणटा आमकां BJP गोंया नाक म्हूण त्या लोकांचे डिसिजन न्हू म्हज्यान कितें वता म्हणजे आय कॅन से लोकां नाका आय कॅन से येस हांव कॅन से येस मुगे प्रॉब्लेम पळय म्हणटा इलेक्शनाचें कोणलें कोणाक कितें जाय तेन्ना पूण ते मुवमेंटा तुयी आसतो काय बाबा अरे मुवमेंट म्हणटा तो हांव कन्फ्युजान करपाक मुवमेंटान वचना म्हणजे लायफ कन्फ्यूज जावना हांवें केन्ना मी कन्फ्युजान करून लायफान गेलो ना हांव लायफान स्ट्रेट गेलां बाबा हांव इलेक्शनाक बसतां बाणाच्या लोकांलें काम करपाक बाणाच्या लोकांनी म्हाका सपोर्ट केला बाणा लोकां पासत हांव झगडा खंयची पार्टी आसूं ते पार्टीक झगडून हांव काम करपी खंयची पार्टी समज तुका सांगली बाबा तूं आमगे पार्टीचे बस तुका आमी टिकेट दिताय म्हळ्यार ना म्हणजे तशें ना आय मस्ट थिंक ऑफ द पीपल ऑफ द सो लोकांगे डिसिजन घेवन तितून लोकांक सांगत ती पुस्तक